करपा खातीर हांगा अरेंजमेंट केल्ले आसा. सगळे प्लेयर्सां लागीं मागता ह्या जाग्यार तुमी येवचें. देव बरें करूं. Good evening, ladies and gentlemen, from presentation area. एक बरो टुर्नामेंट घडोवन हाडिल्लो हांगा वी फॉर सांगेम न्यूज फोरम आनी पयलो हो टुर्नामेंट फॉर ज्युनियर्स जे 15 सकयल्या वर्सांच्या भुरग्यां खातीर एक टेनिस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट खास अशी संकल्पना घेवन हाडिल्लो हांगा अमित नायक आनी तांची पत्नी पंच वांगडी राखी नायक आनी तांच्या मित्र परिवारातर्फे हो एक बरो टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा. ताजो फायनल आतांच जाल्लो आसा आनीक देवांची टीम फायनल मुकाबला जो जाल्लो तातूंत हरिल्ली आसा आनीक हो टुर्नामेंट जिखिल्ले आसात द्रिशा टीम ज्याचे प्रमोटर आसात मिस्टर शेट्टी. आनीक हांव मानेस्तां लागीं मागता आमचे पंच वांगडी हांगा तांणी खासा माचयेर येवचें. तशेंच अमित नायक तांकांय हांव आपयतां आनीक तांचे जर खास आनी कोणी जर मानेस्त हांगा आयिल्ले आसात जाल्यार तांकां तांणी माचयेर घेवन येवचें. हांव सगळ्या प्रोमोटर्सां लागीं मागता सगळे हांगा हजर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक मागता तांणी हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशन चल्लां थंय लागीं येवचें. बरेचशा टुर्नामेंटाक हांगा बरो लोक हांगा हजर जाल्लो आसात आनी बरो टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा. तांची एक संकल्पना बरी आसा, विचार बरे आसा आयोजकां तर्फे आनीक एक बरो टुर्नामेंट हांगा बऱ्यांतलो बरो टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा. हांव मायक एक थोड्याशा खिणा खातीर हांव अमित नायका कडेन दितां. तांचे फ्रेंड सर्कल तांकां जें कितें सांगपाचें आसा तांणी तांकां सांगचें ह्या टुर्नामेंटांतल्यान तांणी कितें मेळयलें. आनीक म्हाका दिसता एक बरें सोशल वर्क तांणी केल्लें आसा. एक बरोसो टुर्नामेंट हांगा तांणी हजर लोकां मुखार दवरिल्लो आसा. हांव फुडले सुवातेर मायक अमिता कडेन दितां. येवकार सगळ्याक. आतां आमी फायनल स्टेजीचेर आसा तें म्हणल्यार प्रायज डिस्ट्रिब्युशन. सगळे जाणां आसतले की ही माणकुली भुरगीं ह्या ग्रावंडार खेळटना आमी म्हणटा की त्रास जाता. वता बारार खेळटना पालक खंय पळयता आनी अशे परिस्थितीक जेन्ना भुरगे हांगा आयज तुमकां दिसता की येद्या व्हडल्या प्लॅटफॉर्मार खेळ्ळ्या आनी तेंच्या मनाक एक उमेद आसा की आमी कित्याक फाटी. ह्या खातीर हो प्लॅटफॉर्म वी फॉर सांगेम फोरम आनी ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आमी सगळ्यांक एक मॅसेज दिता जे कोण गांवचे आसा किंवा सरावंडींग क्षेत्रांतले जे कोण आसा. स्पोर्ट्स आनी वी फॉर सांगेम अमित नायक फॅमिली सदांच मुखार आसतली. आमची जेन्ना अशा भुरग्यांक प्रोत्साहीत करपा खातीर जेन्ना आमी मुखार सरता खूब बोटां दाखयल्लीं वता. बोटां दाखयल्लीं ह्याच खातीर वता की आमी भुरग्यांक मुखार काडटा आनी ह्याच खातीर जेन्ना बोटां दाखयल्लीं वता जाल्यार आमकां एक भुरगीपणाक जे आमकां आमच्या आवय बापायन किंवा आजयेन किंवा बाकीचे जे पणजे आसा ते सदांच सांगता मानकुराद आंबो आसा. मानकुराद आंब्याक फातर भुरगे ह्याच खातीर मागता की तो मानकुराद आंबो आमकां खावपाक जाय, गोड लागता. हेच फळ जे आमकां भुरगीपणाक साकून शिकवण मेळिल्लें आसा. जेन्ना तुजेर लोक फातर मारता बोट दाखयता तेन्ना तूं मुखार सर. तेच म्हणल्यार हें वी फॉर सांगेम फोरम आनी ह्याच खातीर सदांच आमी गांवच्या बरोबर आसतले किंवा माणकुल्या भुरग्यां बरोबर आसतले. हितून राजकारणाचो पार्ट ना. आयज जे हो टोर्नामेंट घडोवन हाडला कोणेंय सांगचें खंयच्याय फोरमांतल्यान की 1 रुपया आमी कोणाकडल्यान हांगा स्पॉन्सरशीप घेतलेली आसा. आमी स्वताक हो टोर्नामेंट जेन्ना ऑर्गनायज केलो भुरग्यां खातीर दवरलो आनी जेन्ना गांवचेच म्हाजे सहकारी तेणे म्हणलें जेवण सुद्दां दिवया. संदीप गांवकर जो हांगा खुबशा इव्हेंटांनी जेन्ना काम करता जेन्ना रांदपाचें किंवा ऑर्डरी घेता तो म्हणपाक आपूण रांदता आपणाक पयसो नाका हो मोग. ह्याच खातीर आमी म्हणलां संदीप गांवकरा कडेन माचयेर येवपा खातीर. तशेंच हांव मागतां सर्वेश नायक जेणे रातच्या ह्या मळार आमकां सदांच आमचे बरोबर आसा, मोग दाखयला आनी स्पोर्ट्सा खातीर सदांच मुखार आसा. सर्वेश नायका कडेन हांव मागतां मुखार येवपा खातीर.
तशेंच जेन्ना जेन्ना आमकां हांगा सहकारी जाय त्या टायमार एक उलो मारता गौरव उपासकर मागता वयर येवचे माचयेर येवपा खातीर तुमी हांगा मुखार येवचे जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटा गांवचो गांवकार तशेंच आमचो वांगडी रुपेश गांवकारा कडेन मागता माचयेर येवपा खातीर जेन्ना जेन्ना आमकां मदत पडटा तेन्ना आमकां अनेक आमचोच साथी बुटी जाका आमी चेतन म्हणून वळखता मागता माचयेर येवपा खातीर तशेंच जो आमचो काचू तेका मागता माचयेर येवपा खातीर तसोच आमचो जो 20 तारखेर जें आमी म्हणटा की लग्न जावपाचें आसा त्या मनशाकय मागता की माचयेर येवपाक सो जितले जितले आमचे वांगडी आसा तशेंच आमी ज्या ज्या भावाक आमी विसरल्या एक मनीस जेका आमी सांगलें कॉमेंट्री तशेंच स्कोर बरोवपाक किंवा प्रोजेक्ट कुर्डीकार यू आर वेलकम ऑन द स्टेज सो मागता हे आमचे यूथ उपेंद्र उपासकर तशेंच म्हाजोच जो कलीग आसा जो म्हाजो भाव आसा सिद्धांत नायक हांगा माचयेर येवपा खातीर मागता सो ही टीम जेन्ना नेत्रावळी म्हणली की म्हणटा की आमी एकटोच अशें ना स्पोर्ट्साक आमी सगळे एक आसा आनी ह्या खातीर आमी ज्या माचये वयल्यान आयज हो स्पोर्ट्स प्रमोट केला नेत्रावळी ज्युनियर क्रिकेट टोर्नामेंट हितूक कसलेंच राजकारण ना मताचेंय ना खंयचे पार्टेचेंय ना आमकां दिसता ते हे ग्राउंड आनी भुरगे सो आमी मागता कोणी समज उरल्या नांव घेवपाची माची मोडटली ह्या खातीर थोडे विटले आसतले हांव मागता म्हाका माफ करचे जॉकी आतां आसा किंवा बाकीचे इतर आमचे मानेस्त जे किंवा जे सहकारी आसा सगळे माचयेर आपले जाल्यार माची मोडटली ह्या खातीर तुमी आमकां समजया सो मागता आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशना फाटल्यान वचचे पयलीं ह्या भुरग्या भितरले एक हांव विसरलो तो शुभम जेका हांव मागता हांगा माचयेर येवपा खातीर शुभम सो आमी या आतां प्रायज डिस्ट्रिब्युशना कडेन सो आमी काबार करचे पयलीं कोणी एकटे भुरग्यांनी नेत्रावळीचो हो टोर्नामेंट जो ज्युनियर लेवलाचेर आमी सुरवात केल्ली आसा आनी जेन्ना उपेंद्र सारके जेन्ना टीम जैतिवंत जाल्ली आसा 2 उतरां मागतलो की उपेंद्रान ह्या टोर्नामेंटा खातीर उलोवचें किंवा तुमी कोणें उलोवचें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयज फर्स्ट हो नेत्रावळी प्रिमियम लीग ज्युनियर सेक्शन जो अंडर 15 कॅटेगरी स्टार्ट केल्लो तो आमी अशें चिंतला नासलें की इतलो बरो प्रतिसाद आमकां मेळटलो आनी इतली भुरगीं मेळटली म्हणून पूण फर्स्ट टायम जेन्ना टोर्नामेंट स्टार्ट केलो खरेंच बरें दिसलें की खुबशे भुरगे आमकां हितून भितर पळोवपाक मेळ्ळे बरो टॅलंट आसा भुरग्यां भितर भुरग्यांनी खूब बरो टॅलंट दाखयलो बरी फिल्डिंगूय केली बरी बॅटिंग केली आनी आयज दिसाचो 13 तारखेर टोर्नामेंट केलो तो बरो सक्सेसफूल जालो आनी तितून भितर आमकां खूब 7 जाण ओनरूय मेळ्ळे सो देव बरें करूं म्हणटा त्या ओनराक कित्याक ओनरा शिवाय हो टोर्नामेंट जायना सो जेन्ना ओनर आमकां मेळ्ळे तेन्ना हो टोर्नामेंट करपाक आमकां बरें सक्सेसफूल जालें आनी ही जी आमची टीम आसा ती ह्या टोर्नामेंटा खातीर जें करचें पडटा पयलीं दिसा लागून पूण तेंच्यांनी खूब त्रास घेतले आनी हो टोर्नामेंट सक्सेसफूल करून दिलो थँक्यू म्हणटा हांव फक्त वी फॉर सांगे फोरम आनी अमित नायक आनी राखी नायकान की सदांच जेन्ना स्पोर्ट्स आसता तेन्ना सदांच अमित हो स्पोर्ट्सा खातीर मुखार आसता आनी तेजे फाटल्यान तशेंच राखी हे पंच नायक तेजे फाटल्यानच आसता सो देव बरें करूं सगल्यांक इतलो बरो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो आनी आयच्या दिसा बरी फायनलूय पळोवपाक मेळ्ळी आनी जो कोण हारले हेंच्यांनी कांय दुख्ख धरपाचें ना नेक्स्ट इयर हेज्याकूय बरो टोर्नामेंट करया आनी सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता हेजे फुडल्या वर्साकूय बी सगळ्यांनी बरो प्रतिसाद दिवचो आनी बरो टोर्नामेंट करचो देव बरें करूं एक नांव विसरलो सुहास मोरजकर आमचे मदीं ना तो ड्युटे खातीर हांगा साकून भायर सरलेलो आसा देव म्हणटा काळजांतल्यान मनपूर्वक तुका सांगता तूं आमचोय वांगडी आसा हांगा आमचे बरोबर ना तरी आसतना तुजो मोग किंवा सहकार आमचे बरोबर सदांच आसतलें आनी तुका दिनवासता मागता एक भुरगो असो जेणें एक हांगा पीटी टिचर म्हण काम केलां आमच्या जेन्ना हांवें टीम बूम बूम बॅचर घेतली हांवें म्हणल्यार तूं पळय सो तेणें हांगा रावन जेन्ना भुरग्यांक तो सांगतालो की मुखार राव फाटीं राव म्हाजो भुरगो जेन्ना तेणें एक फावटी सांगलें रडलो आनी थंय येवन म्हणपाक लागलो आपणाक खेळपाक ना अशें मोग जेन्ना क्रिकेटी बद्दल एक जो सिद्धांत नायक हांगा आसा जेन्ना आमची भितरलोच जेन्ना हो पीटी टिचर जावन जेन्ना ह्या खेळा बद्दल मोग आसा किंवा भुरग्यांक जेन्ना प्रोत्साहीत करता सो कोणेच अशें धरचें न्ही की हेजो पेरंट्सान हांव म्हणटा की भुरगे जेन्ना ल्हान आसता तांकां तापोवप सहन जायना जेन्ना अशें तापयले नंतर दोळ्यांतल्यान दूख येता सो आमी हो प्लॅटफॉर्म जो आमी तयार केल्लो आसा सिद्धांता कडेन मागता की 2 उतरां हेजे बद्दल फर्स्ट ऑफ ऑल हो जो टुर्नामेंट जालो तो बरो ऑर्गनायज जाला आनी खुबशे भुरगे जे केन्नाच पयलीं ग्रावंडार येनाशिल्ले ते बारीक खंय आंगणांनी नाल्यार शेतांनी खेळटाले ते आयज हांगा येवन तेंच्यांनी बरो परफॉर्मन्स केला आनी हांव तेंचे कडेन मागता तेंचे अशेंच येवन मुखार बरें मोठो टुर्नामेंट खेळचो आनी हांव मागता राखी नायका कडेन आमच्या एक DSYन एक स्कीम आसा
डायट कॅम्प म्हणून तो तुवें ट्राय करून हांगा हाडचो. तो 21 दिसांचो कॅम्प आसा. गव्हर्मेंट आमकां फूल फॅसिलिटीज दिता, तांकां डायट दिता, तांकां किट दिता. वो आमी ट्राय करून हांव जाल्यार तुमकां हेल्प करता फॉर्म भरपाक आनी मुखाली कितें प्रोसिजर आसा हांव सांगता. पूण तो एक कॅम्प हाडुया, हे भुरग्यांक बरें गायडन्स दिवया, तांकां बरें ट्रेन करया की आमचे गांवचे भुरगे खरेंच बरे टॅलंटेड आसा आनी ते खूब बरे खेळटात. तांकां आयज आमी पळयले खुबशे भुरगे जांकां आमी नांवान वळखनाले, कोण वळखनाले, तांकां आयज हांगा येवन खंय तरी बरो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा, तांकां आमचे आपलें नांव वयर काडलेलें आसा. आनी हांव तेंचे कडेन मागता अशेंच करून तुमी खेळचे. फक्त स्टडी म्हणली म्हणजे जायना, आपलो फिजिकल फिटनेसूय एक बरो उरपाक जाय आनी तो तुमी आयज हांगा दाखयल्लो आसा. अशेंच करून आमी एक कडेन येवया, खेळया आनी सगळ्यांनी बरें करून अशें मुखार एक टुर्नामेंट करुया. थँक्यू. सो आमी मुखाल्ल्या पावण्यार वचचे पयलीं एक मनीस जेन्ना हांवें हांगा डिक्लेअर केल्लें की युट्यूबार हें प्रसारण जातलें, गोंयभर जितले युट्यूबर आसा हांवें सगळ्यांक कॉन्टॅक्ट केलें की आमकां लायव्ह दाखोवपाक जाय. तुमी आसतले कोणीच म्हणपाक आमचे कडेन कॅमेराज ना, आमी पावना. आनी आमी अशे टायमार जेन्ना भुरग्यांक सांगलें की युट्यूबार प्रसारण आसतलें, हांवें म्हाज्या मित्राक फोन मारलो सुजय एंटरप्रायजीस बॉम्बे हांगा. ताका तेजी घरकान्न हांगा आयिल्ली आसा आनी तेणी एक्चुली बॉम्बे सावन गोंया येवपाक रातच्यो बसी सुट्टा, 9 नंतर बसी ना. तो म्हणपाक सकाळीं आपूण बस मेळटा जाल्यार अरेंज करता. आनी सकाळीं खंयच्याच बॉम्बे साकून गोंया येवपाक बसी ना. पूण तेणें सकाळच्या टायमार खंय तरी म्हाका दिसता कसो वाया आयली खबर ना, पूण आयज ती दनपार मेरेन पावली आनी दनपार हांगा तेणें युट्यूबाचें प्रसारण केलें. सो कॅमेरा मेळना आसतना एक सुद्दां कॅमेरा तांकां हांवें म्हणलें घेवन यो आनी तो घेवन आयले नंतर युट्यूबाचें प्रसारण युट्यूबाचेर जालें. हांव मागता एक ताळयो तांकांय मारया आमी, कित्याक इतले प्रवास करून एक कॅमेरा घेवन ती गोंयाक आयली फक्त म्हाज्या उतराक लागून. सो आमी मागता प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक वचचे पयलीं अंपायर हांगा आयिल्ले आसा, कॉमेंटेटर आसा. हांव नांव घेतना कित्याक नांव घेतलें जाल्यार म्हाका लिस्टार पळोवचें पडटलें. सगळ्यांक दिनवासता आनी आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाच्या मुखार वचचे पयलीं आमच्या मित्रांक सगळ्यांक मागता की हो मोग सदांच आसूं, सकयल देंवया आनी आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाचेर या. तशेंच सिनियर कॅटेगरींतले जे आमचे प्लेयर आसा तांकां मागता नेत्रावळी प्रिमियम लीग सीझन 5 हो येवपाचो आसा. कदाचित इश्कॉलाचें गॅदरींग आसले कारणान आमी डेट फिक्स केल्ली आसा. आमी इश्कॉल मॅनेजमेंटा कडेन उलयतले आनी डेट कन्वे करतले की नेत्रावळी प्रिमियम लीग सीझन 5 हो टोर्नामेंट असो टोर्नामेंट जातलो की हेजे पयलीं आनी म्हाका दिसता सांग्यांनी गोंयाक टोर्नामेंट जाल्लो न्ही, हें उतर तुमकां. सो आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक वतना ज्यो 2 टिमी जैतिवंत जाल्ले आसा तेंचे कडेन मागता की तुमचे प्लेयर हांगा सरावंडींग येवचे. काळोख जाल्लो आसा, सगळे रावता घरा वचपा खातीर. सो अनेक फावटी हांव मागता की जे कोण विनिंग टिमीचे प्लेयर आसा मातशे लागीं येवचे, आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशना कडेन या. ह्या टोर्नामेंट जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना एक नांव म्हाका याद आसा, राखी नायकाक हांवें विचारलें आमी टोर्नामेंट करया काय कितें. ते म्हणपाक लागले करया, कित्याक हेचे पयलीं 3 म्हयन्या भितर अमिताचेर 3 FIR जाल्ल्यो. 3 FIRक 3 फावटी पोलीस म्हाका घरा कडेन सोदताले. रातची 1 सोदले, 2 सोदलो, 3 सोदलो, अमीत मेळना. पूण जेन्ना हांव हायकोर्टाक गेलो आनी निवळ जावन आयलो. सो हांवें राखीक विचारलें अशे टायमार आमी ग्रावंडार वचप सारकें काय कितें. ते म्हणपाक लागले या, हें डॅरिंग. आनी मागता राखी नायकाक 2 उतरां ह्या जाग्यार येवन सांगपा खातीर. सगळ्यात पयलीं तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दीव म्हणटा. नेत्रावळी प्रिमियर लीग ज्युनियर 2025 फर्स्ट एडिशन जे आज बरे तरेन बरे स्पिरिटान हांगा खेळ्ळें गेलें आनी आज ताजो तो थरार आसा, जे थ्रील आसा, जे आज प्रत्येक नेत्रावळीचो यूथ भुरगो जो मुखार क्रिकेटी भितर आपलें करियर करपाक सोदता, प्लॅटफॉर्म सोदता, अशा खातीर जे आमी स्वप्न धरिल्लें तातूंतल्यान म्हाका दिसता हें ऑलमोस्ट आमचें स्वप्न आज कंप्लीट जावपा आयलें. कारण नेत्रावळी प्रिमियर लीग हो कॉन्सेप्ट नेत्रावळी 4-5 वर्सां फावटी हे फक्त अमित नायकान हाडले. नेत्रावळीचे भुरगे पयले फावटी युट्यूबार फक्त नेत्रावळी प्रिमियर लीग ह्या हातूंतल्यान दिसले. आनी इवन आज सुद्दां ताजे हे गोडवे गायत वता, कित्याक त्या वेळार जे सिंगर्स हाडून हांगा लोकांक एंटरटेन केलें, लोकांक प्रत्येक कॅची फाटल्यान साडयो हो कॉन्सेप्ट केलो आनी वेगळे वेगळे खाशेलेपण हाडलें. हातूंतल्यान नेत्रावळी प्रिमियर लिगाक भुरग्यांक आमी केन्ना सिलेक्ट जातले ही उक्तावणां उरताली आनी तातूंतल्यान जे बारीक बारीक भुरगे हांगा येताले ते सदांच म्हणटाले आमी केन्ना इतले व्हडले जातले आनी ह्या पावण्यार येतले. पूण म्हाका दिसता जेन्ना आमी ह्या स्पोर्ट्सा भितर खरें सिरियसली वचूं जाय, जशें की ओदो आमगे कमेंटेटर परत परत रिपीट करताले की 10 नंतर
11, 12, 13, 14 ही वर्सां ही मेन आसता क्रिकेटीची ABCD शिकपाक. कारण तेन्नाच जेन्ना तुमकां हातूंतल्यान ज्ञान मेळटलें तेन्ना तुमी बरे प्रोफेशनल क्रिकेटर जावतले. सो आमी फक्त नेत्रावळी प्रिमियर लीग फक्त लोकां खातीर फक्त एक दिसाचो दबाजो केलो, भुरग्यांक हाडले ना. आमचे खरेंच ह्या हाचे खातीर एक स्वप्न जावन आसा जे आमी नेत्रावळी प्रिमियर लीग केलें आनी आतां आमी नेत्रावळी ज्युनियरांतल्यान वता. आनी तशेंच आमी पयलीं सांगलां की आमी हाजे फुडें वचून ह्या भुरग्यां खातीर ट्रेनिंग कॅम्प्स अरेंज करतली. आतां सिद्धांत सरान जें सांगलां जे जर अशी स्कीम आसा ऑलमोस्ट सिद्धांत सरा कडल्यान हेल्प घेवन आमी हांगा हाडटली कित्याक आमकां जाय मुखार गेल्लो. आनी नेत्रावळी प्रिमियर लीग हें कितें हें आज हांगा जे भुरगे हांगा जमले जे यूथ जमले आनी ताणें कितें तें सांगलां. हांव मुखार वचना. आयचो खेळ बरो जालो, बरे तरेन जालो. जे विनर्स आसा दृश्या तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. तशेंच जे रनर्स अप आसा जे नांव देवांश तांकांय तुमी येल्लो हे जायनाका. खेळ बरो आशिल्लो पूण हार जीत ही जाताच. सो जे लूप ज्या हातूंतल्यान भायर पडले त्याही टिमीक सांगता फ्रँचायज ओनर्सां सांगता तुमचे स्पिरीट हे करनाका. फुडल्या हाका तुमी नव्या हातून येयात, बरे तरेन खेळ करया आनी बरे तरेन जो कॉन्सेप्ट आमी करपाक सोदता जो प्युअर फक्त स्पोर्ट्स एंड स्पोर्ट्स एंड स्पोर्ट्स हातूंत भितर राजकारण ना, हाजे भितर आनी कसलेंच एक आमिश ना. हे प्युअर फक्त स्पोर्ट्स आनी भुरग्यांक हांगा प्रोत्साहन दिवपा खातीर आसा जेणे करून नेत्रावळीच्यान मुखार बरे भुरगे टॅलेंटेड जातले. इवन IPL सारकेले खेळ खेळतलो आनी हे जातलें. सो आयज हें बरें हें जालें. म्हाका हांगा आपोवन 2 उक्तां उलोवपा दिली म्हण देव बरें करत म्हणटा. आनी अशेंच ह्या मुखार मुखार जे जातले तातूंत भितर आमचो सहभाग सदांच आसतलो. देव बरें करूं. प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करपा खातीर आमी आपयता आमचे मदले जे भुरगे हांगा आतां माचयेर आयिल्ले सगळ्यांचो हातभार लावचो प्रायज डिस्ट्रिब्युशना खातीर. सर्वेश नायक जे कोण आत्ता आयिल्ले तेणी येवचे हांगा. सिद्धांत नायक, प्रज्योत कुडीकर, रुपेश गांवकर, जे कोण माचयेर आयिल्ले सगळ्यांनी हातभार लावचो. चेतन, संदीप. सो एक आमचे मदलोच सागर गांवकर जेच्या हाती एक कॅमेरा आसा तेकाय धन्यवाद. जेन्ना जेन्ना मदत करपाक जाय तेन्ना सदांच आमचे बरोबर आसा सागर गांवकर, तेकाय दिणवाजता. सो आमी फायनल स्टेजीर आसा. पयले सुवातेर ज्यो टिमी हांगा खेळ्यो त्या टिमींतल्यान एक असो बॅट्समॅन जेणे हांगा सोके मारून सामार घातलो, रनाचो पावस घातलो. तुम्ही गॅस करा कोण आसतलो. तुमकां सांगता. आवाज येना. कोण रे कोण आसतलो. हा सो आमी हे सायडीच्यान चड आवाज आयलो म्हण तुमच्याच आयकोवया. चल रुद्रेश उमंग भंडारी हेका बेस्ट बॅट्समॅन म्हण आमी हांगा जाहीर केल्ले आसा. म्हणल्यार जे कोण कमिटी आसा तेणी तेका डिक्लेअर केल्लो आसा बेस्ट बॅट्समॅन उमंग भंडारी. कायंडली कम फॉर द हे प्रायज व्हरपा खातीर येवचो. 74 रन्स आनी 5 6 so 4 तेणी मारलेले आसा आनी 3 विकेट्स. हय तेका बेस्ट बॅट्समॅन हे प्रायज फावो जाल्ले आसा. तशेंच आमी जे मानेस्ताचे हस्तेक बाकीचे आमचे इतर सहकारी आसा जो सिलिंग फॅन आसा तेका दिवचो. हे आमचे भेट नेत्रावळी ज्युनियर प्रिमियम लीग हांच्या आदारान वुईफल सांगेम फोरमाच्या आदारान राखी नायकाच्या आदारान हे धाकटेशें प्रायज तुमकां फावो केल्ले आसा तुजे खेळा खातीर. बेस्ट बॉलर कोण रे कोण बेस्ट बॉलर. बाकीचे इतर कोणाक एकूच आवाज येता दक्ष. तुमचेय आयकोवया. दक्ष उपासकर हेका बेस्ट बॉलर म्हण हांगा जाहीर केल्लो आसा. दक्ष उपासकर बेस्ट बॉलर. हे धाकटुलशे भुरगे जे माणकुले भुरगे हांगा प्रायज घेतना दिश्टी पडटा हे तेंचे स्वप्न जेन्ना ते फ्युचराक वतले
फ्युचर घडयतले जाल्यार अशा प्लॅटफॉर्मार तांकां वाहवाही मेळपाक जाय. हेच तरी नेत्रावळी ज्युनियर प्रिमियम लीग पयलो सीझन. दक्ष उपासकर बेस्ट बॉलर, सिलिंग फॅन आनी ट्रॉफी. आता वळया मॅन ऑफ द मॅच फॉर द फायनल. ताका आमी म्हणटा मॅन ऑफ द मॅच फायनल किशन गांवकर मुखार येवचो. एक मेडल किशन गांवकर. ट्रॉफी आणि 1000 रुपयाचे प्राइज फावो जाल्ले आसा. ताका आमी रोखडेच हे 1000चे प्राइज ताणें कलेक्ट करचे कमिटी कडल्यान रोखडेच एनवलपाक ते दिल्ले वतले. जे फ्रँचायझी ओनरा कडेन मागता 1000 रुपयाचे प्राइज जे ताका फावो जाल्ले आसा कलेक्ट करचे. ही ट्रॉफी आनी बेस्ट मॅन ऑफ द मॅच ताका मेळिल्ले आसा फायनली खातीर. ह्या टोर्नामेंटाक जेणे पयलीं साकूनच बरो खेळ केलो. ह्याच ग्राउंडार 3 हाफ सेंचुरी मारल्यो. कोण तो? रुद्रेश. खंयचो टोर्नामेंट खंय जाला? नेत्रावळी ज्युनियर प्रिमियम लिगाक ज्या रुद्रेशान सांवार घातलो ताका मॅन ऑफ द मॅच हांगा डिक्लेअर केल्ले आसा आमच्या कमिटीन त्याच्या परफॉर्मन्सा खातीर. वेलकम रुद्रेश. मॅन ऑफ द सिरीज 216 रन, 23 6 आणि 11 4 हे परफॉर्मन्स. आणि ताका हो फॅन जे आमचे वैफल सांगेम फोरम आणि राखी नायक आणि बाकीच्या इतर आदारान ताका ह्या त्याच्या परफॉर्मन्सा खातीर नेत्रावळी ज्युनियर टोर्नामेंटा खातीर फावो जाल्ले आसा. आता वळया विनर्स आणि रनर्सांचेर. आमी पयलीं मागता रनर्स टिमींतले 1 by 1 प्लेयरांनी हांगा मेडल्सा खातीर येवचे. 1 by 1 देवांश स्ट्रायकर्स त्यांचो फ्रँचायझी ओनरान पयले येवचे आणि त्याच्या फाटल्यान प्लेयरांनी 1 by 1. एक एकटो येवचो. एक एकटो. कॉंग्रॅच्युलेशन देवांश स्ट्रायकर्स नुने. जो फ्रँचायझी ओनर आसा तो नुनेचो आसा आणि अशी टीम सिलेक्ट केली. हे माणकुले भुरगे आयज रनर्स अप जाल्ले आसा नेत्रावळी ज्युनियर प्रिमियम लीग. आता मागता विनर्स टीम 1 by 1 फ्रँचायझी ओनर पयली मेडल्स घेवपा खातीर. टीम प्राइज मागीर मेळटले. पयली मेडल्स वन by 1 दिशा दृश्य स्ट्रायकर्स. दृश्य and दृश्य स्ट्रायकर्स विनर्स ऑफ ज्युनियर नेत्रावळी प्रीमियम लीग. सगळ्याकडे मागता तशें होता मागीर ट्रॉफी घेतली. चला आता टाइम आयिल्लो आसा. या टोर्नामेंटाक सगळ्याक ज्युनियर टोर्नामेंटाक प्लेयर म्हणून आमचो आईल नाईक सिलेक्ट जाल्लो आसा. मागता आईलाक एक ताळे मारच्यो. 6 वर्साच्या पिरायेक तेणे फॉर्म भरलो आणि तेणे आपले ह्या टोर्नामेंटाक खेळपा खातीर उत्सुकता अशें दाखयले. अशा युथाक एक प्रोत्साहीत करपा खातीर ताळयो जावच्यो. तशेंच आता मागता
जे कोण रनर्स अप आसा त्यांच्या कॅप्टना लागीं मागता जे 10,000चे प्राइज आणि तशेंच जी ट्रॉफी सक्ता ट्रॉफी जी आसा ती स्वाधीन तुमच्या करपा खातीर कॅप्टन प्लेयर्स किंवा फ्रँचायझी त्यांची टीम हांगा येवची मुखार सरचे. कॅप्टन फुटवर्क सगळे याचे प्लेयर त्रिशा फाटल्यान कॅश प्राइज घेवचे. कॅश प्राइज 10,000. कॅश प्राइज ऑफ 10,000. जय रनर्स अप हे प्राइज मेळिल्ले आसा. देवांश स्ट्रायकर्स धन्यवाद. तुम्ही सगळ्यांनी सहकार दिले आणि ह्या टुर्नामेंटाची शोभा वाडयली. सगळ्यांक दिनवासता. आता टाइम आसा विनर्स कॅप्टन फ्रँचायझी ओनर्स प्लेयर्स आणि टीम सपोर्टर्स टीम ट्रॉफी कलेक्ट करपा खातीर तशेंच कॅश प्राइज ऑफ 20,000. कॅश प्राइज ऑफ 20,000 अँड ट्रॉफी. दिशा आणि द्रिशा स्ट्रायकर्स ऑफ नेत्रावळी ज्युनियर प्रीमियम लीग सीझन 1 विनर्स. नेत्रावळी प्रीमियम ज्युनियर लीग विनर्स आसा या फावटीचे दिशा आणि द्रिशा स्ट्रायकर्स ऑफ नेत्रावळी. सो आम्ही या टुर्नामेंटाची सांगाता करता त्याच्या पयलीं जे आमकां अंपायर लागले तांकां आमी विसरचना आणि कॉमेंटेटर लागले मानेस्ताच्या हाताक दोगांच्या गळ्याक एक मेडल्स घालची आणि तांकां दिणवासचे ह्या खातीर दोगांनी येवचे. कॉमेंटेटर आणि अंपायर कायंडली कम. निमणे सुवातेर याद केल्या पूण आमी याद तरी केला तुमकां. मोग नेत्रावळीचो याद उरचो ह्या खातीर दिणवासता. सो आमी आयचो हो प्रोग्राम हांगा काबार करचे पयलीं मागता सर्वेश नायक काका की हांगा वोट ऑफ थँक्स दिवपा खातीर. सर्वेश नायक. सो आयचो ह्या टुर्नामेंटाचो लास्ट भाग जावन आसा जो वोट ऑफ थँक्स. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जे ह्या टुर्नामेंटाक हातभार लायलो. जशी 7 फ्रँचायजीज आसलेल्यो 7 ओनर आसलेले आनी 7 टिमी आसलेल्यो. सगळे प्लेयरांकय देव बरें करूं म्हणटा. तुमी तुमचो बरो खेळ दाखयलो हांगा आनी त्या खेळान मुखार सरपाकय तुमकां बऱ्या पडटलें. हेजी फुडलीं वर्सां बरो टुर्नामेंट करचो हेज्याक बरो घडोवन हाडचो आनी देव बरें करूं म्हणटा. वी फॉर सांगें फोरमाक जो वर्सा हांगा एक वी फॉर फोरम एक NPL घडोवन हाडटालो जो सीझन 4 जाले. हे वर्सा 5वो जातलो आनी फर्स्ट टायम जो एशियनच्यान म्हाका दिसता सांगे वाठारान खंयसर अंडर 15 टुर्नामेंट जाल्लो नासलो. हो फर्स्ट टुर्नामेंट जावन आसा जो अंडर 15 तो वी फॉर फोरमा अंडर अमित नायकान घडोवन हाडलेलो आसा आनी तेजे बरोबर तेजो साथ दिल्लो आसा राखी नायकान. सो देव बरो करूं म्हणटा सगल्यांक. जितले हांगा आमकां हातभार लायलो टुर्नामेंटा खातीर जर कोणी चुकोन मागोन उरलो जाल्यार तेणें माफ करचें. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तितूंत भितर हांगा एक बाळसो म्हणून एक आमचो भुरगो आहा तो सदांच सगळ्या टुर्नामेंटाक आमकां केन्ना उल्ल मारल्यार पावतालो. तसो आयजय बी तेणें काल रातभर हांगा काम करून ह्या टुर्नामेंटाची शोभा वाडयल्ली. सगळें काम बी केल्लें. सो देव बरो करूं म्हणटा बाळसोकूय बीन. सो सगळ्यांनी ताळे मारून ह्या टुर्नामेंटाच्या लास्ट हे काबार करचो. देव बरो करूं. थँक्यू.
गुड नायट, शुभ रात्री. आणि जे जिखले हांगा तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, आनी जे कोण हरल्या तेंच्यांनी वायट धरचें न्हू. फुडल्या वर्सा बरो परफॉर्मन्स दाखोवचो आनी बरो खेळ करचो. हॅलो, जे कोण खेळामोगी आसा तांकां एक अनाउन्समेंट. नेत्रावळी प्रिमियम लीग सीझन 5 हेंचे फॉर्म्स आउट जावपाचे आसा. ह्या खातीर सगळ्या गांवच्या लोकां कडेन मागता जे कोण खेळामोगी आसा तेणी हे फॉर्म घेवचे आनी बेगींतल्या बेगीन फिलआउट करचे. ह्या फावटी नेत्रावळी प्रिमियम लीग 1 लाखाचो टोर्नामेंट आसतलो आनी रोखडोच आमी हे फॉर्म आउट करतले. थँक्यू.